गाडी दिता मरे तुमकां राव मरे मातसो राव लायन तरी व्हडली जाली तो बोर्ड बसतो फाटल्या दिसांनी मेन त्याच्या नावान दितू मातसो थंय रावता coming back to this system drama आता हसर बाहेर फ्रेंड्स जे कोणा उलवून दे हसर एक बाहेर आयज गांवसोडचे आमचे भाव भयणी आनी तेचे फ्रेंड स्टुडंट्स पिसफूल मार्च हे पुलीस स्टेशनान वयतले कारण पुलीस स्टेशनाचो आयज जो रिपोर्ट आयला तो एक खतरनाक कसो आयला आनी हो रिपोर्ट दिवपाक तेंच्यांनी 2 दीस लायले आनी म्हाका दिसता त्या रिपोर्टाचे जस्टीस कारण हेंच्यांनी RTI माग आनी कितें माग अशें घातला आनी इवन पत्रकारांनी घातला की त्याच्या दोळ्याक आहा आमकां डावट आसा की त्याच्या आवय कडेन जेन्ना हांवें उलयलें तेणी सांगलें की अर्देवर तेका SPच्या रुमान व्हेल्लो एकटो जो पेरंट आनी तेची भयण आसली सकयल आनी तेका एकटो आपयलो आमकां असो डावट आहा की तेका थंयसर तेंच्यांनी थापटा मारल्या कितें तरी मारला नेटान मारला हांगा कितें तेच्या म्हणून त्या दोळ्या कडेन रिपोर्ट येयला आतां अशें आयकूंक येयलें की पुलीस जे आसा ते म्हणटा की पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट म्हणटा सॅटिस्फॅक्शन ना म्हणजे तुम्ही पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट डॉक्टराचे रिपोर्टाकूय तुम्ही चॅलेंज करतात म्हणजे तितून कितें ना कितें आसा त्या खातीर आमकां तेची जस्टीस जाय तो भुरगो आयज येवचो ना हांगा आमकां सगळ्यांक तेच्या फ्रेंडांक तेच्या स्पेशली तेच्या आवयक आनी फॅमिलीक व्हडलें लॉस जाला पण हेच्या फुडें दुसऱ्या भुरगे अशें जावंक जायना सगळ्यांक जस्टीस मेळपाक जाय म्हणून आमी आनी म्हणून तेच्या फॅमिलीन हो निर्णय घेतलेलो आहा तेंच्या भुरग्याक तांकां लॉस जाल्लेच आसा तेंचें म्हणणें आसा की तेंच्या दुसऱ्या भुरग्यांक सुद्दां अशें जावचें न्हू आनी साद्या ह्या कचऱ्या खातीर हेची ऑथॉरिटी सिस्टम जी फेल आहा ती जाग्यार बसची आनी आमी म्हणटा की ह्या भुरग्याक तेणी आपलो सुसायड करूं ना तेका तुमी मारला आनी ह्या सिस्टमीन एक्चुली तेका तेचें मर्डर केल्लें आसा हो म्हाजो हें आसा त्या खातीर जाता त्या हितून आयज लोक इवन संडे आसा आनी गांवचडचे आनी तेजे फ्रेंडूच येयल्ले आसा हेच्या फुडें जर जस्टीस मेळना रिपोर्ट सारको मेळना तुमचे जर कारवाई सारकी जायना जाल्यार फूल गोंयाभर आमी लोक हाडून तुमची सिस्टम कितें ती तुमकां दाखयतले सो हांव मागता की सगळ्यांनी हेका सपोर्ट करचो जशी तुमी एक भुरग्याची वायरल तुमी एक कचरो उडयलो तेणी एक्चुली पुट्टे उडयले कितें उडयलें तें अजूनय खबर ना कोणाकूच खबर ना कार्डबोर्ड उडयला काय कितें कोण म्हणटा पण म्हाका दिसता तेणी तो इतलो बरो भुरगो इतलो इनोसंट भुरगो आनी तेका तुमी असली शिक्षा दिल्या तुमकां देव सुद्दां माफ करचो ना त्या खातीर हांव प्रत्येक लोकांक मागता जशें तेचो व्हिडिओ थोड्या पत्रकारांनी वायरल करून नाका जाल्ले हे बरयले पळय तशें ह्या जस्टिसाचें तुमी बरोवपाक जाय बऱ्या वाटेन बरोवपाक जाय आनी बऱ्या वाटेन धाडपाक जाय त्या खातीर ही पिसफूल रॅली आसा आनी सगळ्यांनी मेळून तेचे फ्रेंड सर्कल आमचे गांवचडचे लोक तेका सपोर्ट करता जर हेच्या फुडें हे जायना जाल्यार म्हाका दिसता आमकां व्हडलें आनी कितें तरी करचें पडटलें आनी ही सिस्टम आहा ती जाग्यार घालची पडटली जस्टीस मागपाक इतले यूथ आनी सगळे फुडें सरल्यात आमी जस्टीस मागपाक फक्त 10 मिनटां जाली म्हणजे अर्दे वर जालें एनावन्स केला आनी सगळी यूथ भुरगीं लागीं जाल्यात हे जर 2 वरांनी इतले भुरगे लागीं जातात जाल्यार एका दिसान कितले लागीं जातले इतले समजावपाक जाय जस्टीस मागता जस्टीस दिवपाक जाय आमी कोणाचें घर मागनात कोणाचें काय मागनात फक्त तेका कायद्यान कितें आहा तें मागतात आनी कायद्यान कितें सिस्टम आहा ती दिवची आमकां हेच्या पलीकडे काय मागना आमी गव्हर्मेंटाक कसलो प्रेशर हाडिनात कसलो फोर्स हाडिनात कितें पेपराचेर कायदो आहा तो दिवचो जावं तेचेर न्याय गावचो तेका कितें तरी घडला तेजेर सारको न्याय गावचो कमी
ही बहीण त्याची त्यांचे डोळे पळत ठेवले नादवार संस्थेने. Yeah, come here. Madam, what was the result today to remove a protest today? Because the cops and all are not suspended for all whatever they have done, and my brother is no more anymore, and I don't want this to happen to anyone else. So because of which we have to do all this, because anyone can be a victim of all this now that is going on. And Today you went to the Matsap police station. yeah, we went to the Mapsa police station. Regarding the postmortem report. Yeah, they were not giving us the postmortem report initially, and then after that they gave us afterwards the postmortem report. What is the family's demand? Huh? What are your final demands? We want justice. We want justice for my brother. We want that arrest of that person who has done all these things to my brother, because of which all the harassment that he has endured in the police station, everything, we don't know what has happened. The second injury was like totally unexpected, like what happened to my brother. Like we didn't know anything, he didn't even tell us anything, and it was like, that's why they were not giving us the post-mortem report. They were like delaying the post-mortem report and all for all these reasons. They were like they were not giving us only the post-mortem report. We were asking them why. Then the cops and all over there, they were like, no, we want to clear it up with our this. That's why we have our queries and all. That's why we are not giving you. You all can only see the post-mortem report. You all can't do. We can't hand it over. They showed us. He showed me, and he's like, you can't take photos and you can't take it. So and then we came back home then, and then after that he called me on my phone and he's like, come. I said, I'm not coming if you all are not giving me the report. If you all are giving me the report only, I'll be coming. Then finally he said, after some time, I don't know what happened, then he said, come collect the report over there. And yeah, that's what happened. Have disclosed his face and caused him embarrassment and shame and all of that he has, like, it has taken, because of that he is no more. All those pages should come down, and especially the cops, like the way they treated us over there in the police station, that has to be like changed, like for good, because it cannot continue anymore like with any other person, like, because we do, like, if any new person comes to the police station who has never been to a police station, this is not what they need to go through. This can't be what they go through, like what we went through. दिनेश बाब मासे भेटले होतोय ना, होतोय.
म्हापशा आज जे ही रॅली काडल्या ती जस्टीस टू सॅम्युअल म्हणून काडल्या. सगळ्या म्हापशेकारांक अख्ख्या गोंयाक आज खबर आसा की सॅम्युअल हो बाबडो 22 वर्साचो भुरगो, ताका गार्बेजी खातीर म्हणजे तो जस्ट एक कितें साडे पापेलाव ते बारीकशे तांच्या घरा इलेक्ट्रिकल काम चलिल्ले म्हणून ते पापेलाव आसता पळय बॉक्साचे ते तो थंय उडयतालो आनी ताणें केन्ना स्वप्नान सुद्दां चिंतूंक नासतलें की ताका जीव दिवचो पडटलो असल्या गजाली खातीर म्हणून. पुणून ही गजाल इज अ बिगेस्ट फेल्युअर ऑफ म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील आनी म्हापशेचो आमदार, कारण ताका तो बळी पडला. आज जर गार्बेजीचो आज म्हापशा इतलो प्रश्न उपस्थित जाला की लोक सारके गार्बेज उडयतना तो एक उद्रेक जो एका भुरग्यान ताणें शूट केले आनी जे व्हायरल केले पळय तो गार्बेजा अगेन्स्टचो उद्रेक. आमी खूब कडेन म्हापशान गार्बेजा अगेन्स्ट सगळे तुमच्या पत्रकारां बरोबरच हांवें खुबदां ताजेर व्हिडियो केल्ले आसा. आमी एकदां करासवाडा सुद्दां व्हिडियो केल्लो की थंय कंप्लीट सगळे घाण जावन थंय किडी पडिल्ल्यो गार्बेजीक आनी किडी पडिल्ल्यान लोक जे आसा थंय ते बोवाळ मारताले, कारण थंय ती बाबडी एक जाणटी बायल आशिल्ली, तिका लंग्साचो प्रॉब्लम स्टार्ट जाल्लो बिकॉज म्हणजे हेल्थ हॅझर्ड थंय ऑलरेडी चालू जाल्ले. अशी परिस्थिती थंय आशिल्ली की लोकांक घराची दारां जनेलां दारां बंद करून रावचें पडप. पूण तांकां तो गार्बेजी अगेन्स्ट अत्यंत असो क्रोध जो आसा पळय तो अशा तरेन भायर आयलो आनी एका भुरग्याक ताज्या खातीर ताज्या जिवार तो बेतलो. अशें हांव म्हणूं सोदतां की हाजो जर आमी जबाबदार जर धरत जाल्यार हातूंत जबाबदार सगळ्यांक चड जे आसा ती म्हापसा म्युनिसिपॅलिटी आसा, जे गार्बेजीचो प्रश्न सुटावो करूंक शकूंक ना. सगळ्याक वता ते आज म्हापसा जी आसा ती गार्बेज सिटी म्हणून नांव पडिल्लें आसा म्हापशाक. म्हापशान तुमी खंयी वचा प्रचंड गार्बेज आनी लोकांक ताजे इतले त्रास जाता की तो मागीर उद्रेक असो भायर पडटा. आनी हाज्या खातीर त्या भुरग्याक ताणें लोकांनी सोशल मिडियाचेर ताका म्हणजे ट्रोल केलो, सोशल मिडियार जे दाखयलें. आतां खुबशे रिपोर्टर आसा जे ब्लर करता आनी ते जेन्ना ब्लर करता न्ही तोंड तेन्ना खूब लोकूच आसता जे कितें करता की कित्याक रे ब्लर करता दाखया ताजें तोंड म्हणटा. तांकां कायदो खबर ना, अशें जाता मागीर ब्लर करिना जाल्यार तोंड. आनी हाजो जाणी ब्लर करूंक ना तांणी ताजो मात्तूय विचार करूंक ना. ब्लर करप इज लॉ. तुवें जो मेरेन तो एक्यूज आसा तो गुन्हेगार न्ही, तो क्रिमिनल न्ही. क्रिमिनल हें सांगपाचें काम कोर्टाचें आसता. म्हणून जेन्ना मेरेन तो एक्यूज आसता, एक संशयीत आरोपी आसता, तो मेरेन तूं ताका ओपनली डिफेम करूंक शकना, ताका तूं हाजेर मिडियाचेर दाखोवंक शकना. हो कायदो प्रत्येकाक खबर आसूंक जाय. आनी आज सोशल मिडिया जो वापरता ताणें रिस्पॉन्सिबिली वापरूंक जाय. आज दोश कोणाक दितलो? त्या बाबड्या भुरग्याचो कितें गुन्यांव आशिल्लो? पापेलावाचे 4 कुडके उडयले म्हणून ताका जीव दिवपा सारकी परिस्थिती हाडली. पुलिसूय हातूंत जबाबदार, कारण पुलिसांनी ताका इतलो हें करपाचो न्ही. FIR तुमी रजिस्टर करता. म्हाका खबर आसा आमी जर हातूंत वचत पुलीस स्टेशनार खंयची केस घेवन पुलीस आमकां सांगता आमी पयलीं प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी करता आनी मागीरूच गरज पडल्यार FIR दाखल करता म्हणून. सो ह्या भुरग्याची प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी केली, तातूंत तुमकां कितें सांपडलें? ताणें ट्रक हाडून उडयला गार्बेजीचो. अरे तुमकां सादी अक्कल ना. इतल्या बारीकशा गजालीक तुमी FIR ताजेर रजिस्टर केली. तो बाबडो भिलो आनी आज ऑटोप्सीचो रिपोर्ट आसा ताज्या प्रमाणे कळून आयला की ताका मार लागला म्हणून, इंटरनल इंजरी जाल्या. म्हणून आमी मागता, आमचो डिमांड आसा की जे पुलीस इन्वेस्टिगेट करता तांकां ताबडतोब पयलीं सस्पेंड करचें, कारण ते आसतना अनबायस इन्वेस्टिगेशन जावंक शकना. सो तांकां पयलीं काडचें आनी मागीरूच इन्वेस्टिगेशन करचें. बॅक पेज बदल अशें मरे अशें
This will come back. Girl, come in front. अशें आरे Stand there, stand there. Come, please come. Come inside. कॅन्डल हांव सगळ्यांक पयलीं देव बरें करूं म्हणटा तुमकां तशें मिडियाक सगळ्याक, कारण तुमी थोड्याच टायमान सगळे लोक लागीं जाले आनी जस्टीस मागपाक फुडें सरले. हे जस्टीस स्वता खातीर आनी कोणा खातीर न्हू, हे प्रत्येक फुडले पिळगे खातीर. आयज जे पिळगेक घडला ते फुडले पिळगेक घडचे न्हू म्हणून हो जस्टीस मागपाक येयल्ले आसा. कोणी कोणाचें कांय मागूंक ना, फक्त जस्टीस मागला. जस्टीस दिवचो म्हणून आमी ना पुलिसांक त्रास करिनात ना पब्लिकाक त्रास करिनात. तारी कडल्यान चलत हांगा मेरेन पावले. कोणें सांगचें आमी कोणाक त्रास केला म्हणून. ट्राफिकूय आमीच जाले आनी सगळी जबाबदारी ह्या लोकांनी घेतली आनी इथपर्यंत पावल्या. हांगा यूथ आसात, कोणा आवय बापायची भुरगीं आसात, तशी आवय बापूय आसात. सगळ्यांनी साथ दिल्लो आसा हे हेका सांगपाक पडलें. हे जस्टिसाचेर पळोवपाचें आमी आनी काय उलयना. हे जाले 2 दीस, अजून कितें घडलां कितें ना घडलां तें सगळ्यांनी पळयलां. सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा हांव. कितें आज अख्ख्या गोंयभर लोकांक खबर आसा की कितें जालां तें. एका म्हणजे ते तो जो सॅम्युअल बाब भुरगो आशिल्लो
तो केन्नाच कोणाच्या वाटेक ना, खंय तो खंयच्या हातून ताचें नांव नासतालें. पूण तो जस्ट कारण जालो की तांच्या घरान इलेक्ट्रिकल काम चल्लें म्हणून 1-2 कुडके तो घेवन थंय गेल्लो. ताका कोणें ताजें काडलें आनी सोशल मिडियार फूल व्हायरल केलें. ताका एम्बेरसमेंट जाली आनी सगळ्यांक चड आमकां दुख्ख जालें आनी राग ह्या गजालीचो आयलो की ताज्या फॅमिलीक परत मागीर पुलिसेनूय त्रास जाले. तांकां सारकी एम्बेरसमेंट केली. तो जेन्ना आमी केन्नाय न्याय मागूंक पुलिसान वता तेन्ना FIR करच्या पयलीं ते सांगता की आमी पयलीं प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी करतले आनी मागीर गरज असल्यार FIR करतले म्हणून. सो पुलिसांनी प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी केली आनी तांकां कितें कळ्ळें की तो थंय ट्रक घेवन डंप करून गेल्लो म्हणून. अरे तुमी जर प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी केल्या तुमकां कळटलें आशिल्लें की ताजो कांय व्हडलो गुन्यांव ना. मागीर तुमी ताजेर FIR कशी रजिस्टर केली आनी आतां ऑटोप्सीन कळ्ळा की ताका कितें इंजरी आशिल्ली. मागीर जर इंजरी ताका आसा जाल्यार जे पुलीस हांगा इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर आसा आनी बाकीचे आसा तांकां ताबडतोब सस्पेंड करूंक जाय. जर अनबायस इन्क्वायरी जातली जाल्यार जर इन्क्वायरी जातली जाल्यार तांकां SPन ताबडतोब एक्शन घेवन सस्पेंड करपाची गरज आसा. जर थंय आसत जाल्यार ते फाल्यां ऑल्टर करतले भितर कितें कारण खरी कितें गजाल ती फॅमिलीक आनी सगळे हांगा जमल्या आनी सगळे म्हापशेकार न्ही तर गोंयभर लोकांक कळूंक जाय की खरें कितें घडलां. ताजे बाबडीचेर अशें कित्याक परिस्थिती आयली की ताणें कित्या गजाली खातीर ताका सुसायड करचो पडलो. एबेटमेंट टू सुसायड तांचेर रजिस्टर करूंक जाय जांच्या खातीर ताका जीव गमोवचो पडलो. आज खरें जर जबाबदार आसत जाल्यार प्रशासन जबाबदार आसा ह्या सगळ्या हाका. त्या भायर म्हापशेची म्युनिसिपालिटी जबाबदार आसा. म्हापसा एक गार्बेज सिटी करून उडयल्या आनी आज तो असो उद्रेक जाला लोकांचो की त्या रागान बाबडो हो आतां अशे भुरगे बळी पडटा. हाचो जबाबदार कोण? हाचें मुख्य कारण कितें तर हांगचे जे पॉलिटिशियन आसा हांगचो MLA म्हण हांगची म्युनिसिपालिटी म्हण ही सारकी फेल्युअर जाल्ली आसा. कंप्लीट अनसक्सेसफूल जाल्ली आसा. तुमी जर गार्बेजचो प्रश्न सारको मिटयल्लो आज तुमी ताजी मिस्टेक म्हणटा. हांव स्वताचें सुद्दां एग्जाम्पल हांगा सांगता. जेन्ना हांगा बायलां कितलींशीं जाण आसा तांकां विचारा जेन्ना सकाळीं कोण 4 उठून रांदना आनी हे जे गार्बेज कलेक्शनाक डोर टू डोर येता हे कितल्यांक येता हे सकाळच्या 7, 8, 9 येता काय ना. आनी जेन्ना जेवण जाता दनपारां तेन्ना तो कचरो खंय उडोवपाचो लोकांनी घरान दवरपाची ती घाण. हे अर्थ हे अक्कल ह्या गव्हर्मेंटाक ना, ह्या अक्कल ह्या म्युनिसिपालिटीक ना. आनी तुमी अशे कायदेशीर तांचेर कारवाई FIR करता. तुमी पयलीं जाणून घ्या ताणें कितें केलां तें. ताणें येदो व्हडलो क्रायम करूं नाशिल्लो की ताका तुमी FIR केली ताचेर रजिस्टर. ताका कितें कितें म्हणलें तांकां एम्बेरस केलें. हांव लोकांक सुद्दां सांगूं सोदतां की सोशल मिडिया हे यूज करतना तकली सांबाळून करा. तकलेन मातशें विचार करून करा. खूब जाणांचे हांवें कमेंट पळयल्या बाबडे ती कशी आसा तांच्या फॅमिलीचेर कितें आकांत जाला तांचेर कितें जालां ती बाबडी जाणा. आनी तरी आसतना सोशल मिडियार नाका आशिल्लें थंय कमेंट घालता. तांचो घरांतलो कोण जाल्लो जाल्यार तांकां कितें जावपाचें अशेंच कमेंट तुमी करपाचें. अरे जेन्ना मिडिया थोडी ब्लर करता फेस तेन्ना सुद्दां हांवें कमेंट पळयल्या ब्लर ताजो कित्याक करता काय म्हणून फेस. म्हणजे तुमकां लॉ खबर ना तो खबर ना. तुमची सेन्सिटिव्हूय ना. तुमकां लोकांच्यो वेदना सुद्दां कळना. ब्लर करिना जाल्यार मागीर अशें जाता जे त्या बाबड्या सॅम्युएला बरोबर जाला म्हणून ते ब्लर करचे पडटा. म्हणून हांगा थोडे आसा ते जाय तशे सोशल मिडियार घालता आनी तांकां कोणाचें कांयच पडिल्लें नासता. आज हो बळी गेलो कित्याक लोकांनी हाचेर विचार करपाची गरज आसा. आनी हांव मागता सरकारा कडेन हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की तो व्हडली घोशणा करता. ताणें हांगा होम डिपार्टमेंट ताजेर आसा. एक तर 2 दिसां भितर ताणें हांकां सस्पेंड करून इन्क्वायरी करची नाल्यार चीफ मिनिस्टरान स्वता रेजिग्नेशन दिवचें. जमाना म्हणून होम मिनिस्ट्री वता थंय पळयत जाल्यार अंधाधुंद कारभार हे गोंयांत चालू आसा. होम मिनिस्टराचो कांयच कंट्रोल होम मिनिस्ट्रीचेर ना. आज हे पुलीस येवन जर अशें ती बाबडी फॅमिली आसा ताची आवय टीचर ही दोगी ताची भयणी तांणी पुलीस स्टेशन पळोवंक ना. ते नको पुलिसांनी अशें ट्रीट करप न्ही. अंडर ह्युमन रायट सुद्दां दीस इज नॉट रायट. अंडर ह्युमन रायट सुद्दां ह्या पुलिसांचेर सुद्दां एक्शन जावंक जाय अशी ही सिच्युएशन आसा. आनी तरी आसतना हे सरकार हे मंत्री हो MLA मूग गिळून ओके आसा कांयच उलयना. तो ताणें मिटींग आपोवपाचें हाय लेवल मिटींग आनी हांकां सस्पेंड करपाचें. आमची एकूच मागणी आसा की इन्व्हेस्टिगेशन जर सारकें जातलें जाल्यार हांकां सस्पेंड करपाचें आनी कोणे सोशल मिडियार ताजें तोंड तांकां व्हायरल केलां तांकां सगळ्यांक बूक करपाचें. FIR ऑल्सो जेन्ना एक पेड माके ना म्हणटा आनी एक आवयक आपल्या भुरग्यांक जीव गमोवचो पडटा ताचो भुरगो ना जाता तांकां
आयज आमी पळयला की आयचो आमचो MLA जर कावन्सिलर म्हाका दिसता कावन्सिलर सुद्दां तोंड दाखोवपाक येवंक ना कारण तेची जबाबदारी ती कळ्ळें आमी तुका दोशी दिना पण तुका दोशी आसाय तूं तरी तुवें तोंड दाखोवपाक जाय फॅमिली कडेन येवपाक जाय आमचो MLA त्या दिसा दुसऱ्या दिसा रातचो 9:30 गेला जेन्ना फॅमिली इतली डिस्टर्ब आसा 9:30 गेला कित्याक हांव कित्याक उलयता हांव शेजारी तेंचो आनी हांव तेंच्या फूल फॅमिलीक आमी सगळे जाण गांवकर वळखता की ती कोणाच्या हितून ना इनोसंट सारकें आपलें काम करून ते आसता तो भुरगो जाल्यार सारको इतलो की तो आसा थंयसर कांय दिसना इतलो बरो भुरगो असल्या भुरग्यांक जीव दिवप हे जावं शकना कित्याक स्टुडंट तेचेर इतलो म्हाका दिसता ह्युमिलेट केला आनी जशें जितेशान सांगलां की ह्युमन रायट्सा प्रमाणे ह्या पुलीस डिपार्टमेंटाचे जे लोक इनवॉल्ड आहा तितून थोडे म्हाका दिसता पत्रकारूय आसा हांव पत्रकाराकूय सांगता कारण बारीकशी गजाल जाली तुमी इन्व्हेस्टिगेशन करच्या पयलीं जेन्ना तुमी व्हिडिओ व्हायरल करतात तेचो परिणाम तेज्या फॅमिलीचेर तेचेर कितलो जातलो तो पळया कारण तुमी दाखयता ते खरें कशें म्हणून पण तो भुरगो खंयच्या फॅमिलीसून येयला हे इन्व्हेस्टिगेशन हेंच्यांनी करपाक जाय आसलें ते करनासतना तांकां 10 वरां हांगा दवरल्या खंय 10 वरां दवरल्या तितून 10 वरांतले 1.5 वरां त्यांनी तेका एकट्याक फॅमिली तेची आसतना तेची आवय आसतना तेका एकट्याक खंय कॅबिनान आवडला थंय कॅबिनान कितें केला हो वयच्या पयलीं 2 वरां पयलीं आनी तेंच्यांनी रिपोर्ट दिला की 2 वरां पयलीं जेन्ना तो तेचो तेणी सुसायड केला रिपोर्ट येयला की 2 वरां पयलीं तेचेर तकलेचेर मार बसून हे जाला म्हणून म्हणजे तेका तकलेचेर मार बसून तो हे जावं ना पण गुळी घेवन तेणी केला पण तेका त्या गुळये परस इतलो तेका ह्युमिलेट केलो की तेका जीव दिवचो पडलो घरांत आनी त्या खातीर हांव मागता कित्याक ही जे मुवमेंट हो हांगा थांबचो हांव युथा कडेन मागता की हो मुवमेंट तुमी डिजिटल वायज हांव जाणा सगळ्यांक काम आसता सगळ्यांक कितें आसता पण आयज आमच्या कडेन मोबायल आसा बरें काम करपाक आमच्या कडेन एक हत्यार दिला ते हत्यार तुमी यूज करपाक जाय बऱ्या कामा खातीर आनी जशे लोक हे कचऱ्या खातीर आनी कित्या खातीर खंयच्या भुरग्यांक जर एक्यूज करता तेची तुमी हिस्ट्री काडूंक जाय आयज आमकां तो भुरगो कसो आहा आपूण वळखना पण आमी फेसबुकाचेर इंस्टाचेर तेचे पळयतात की तो भुरगो कसो आहा कितें आहा कळ्ळें सगळ्यांक आयज म्हायती आसता तरी आसतना आमी कितें कोणी घातले तेचेर पिक्चर तेका मारलो कॉमेंट तेका हे केलें तेका फॅमिलीक फेस करचो पडटा तेच्या फ्रेंडांनी फेस करचो पडटा आनी हांगा जर फ्रेंडांनी म्हाका दिसता चडशे काय हे उलोवंक ना म्हणजे पुलिसांनी जे केला गोंयान आनी म्हापशान इतले मर्डर जाले इतले लूटमार जाली जाल्यार तांकां तुमी हांगा हाडून हे करूंक ना तांकां हे दिल्यात हांगार म्हाका दिसता बर्च केस क्लबान 25 जाण मेल्ले 25 जाण मेळ्ळे तांकां तुमी कशी VIP ट्रिटमेंट दवरल्यात दिल्यात तांकां तुमी कशे हे दवरल्यात आयज ते हेचेर भायर आहा 25 जाण मेले आनी एक भुरगो जेणी फक्त पापेलां उडयला काय कितें उडयलां आमकांय खबर ना कळ्ळें आनी तो लॉच्या भितून बसना एक्चुली ताका जर तेणी ते पापेलां कचरो उडयलो ड्राय कचरो उडयलो जाल्यार ते एक फायन घालून ताका सोडपाक जाय आसली त्याच्या फॅमिलीची तरी इन्व्हेस्टिगेशन करूंक जाय आसलें न्हू बाबा खंयच्या फॅमिलीसून येयला खंयचो शिकता हे करनासतना ताका खंय उलट सुलट सांगला दुसऱ्या दिसा अशें आयकूंक येला की ताका सांगला की दुसऱ्या दिसा तुका येवचो पडटलो तुजेर केस घालची पडटली तुका कोर्टान वयचो पडटलो तुज्या फॅमिलीक आमी कोर्टान व्हरतले अशें खुबशे उलयल्ले आसा हेंच्यांनी आमकां फॅमिलीक सांगला ते हे पुलीस अशें इन्व्हेस्टिगेशन करता काय कितें तुमी ह्या सरकाराचे काय तुमकां हें शिकयलां कितें आमच्या देशांतल्या नागरिकाचेर अशें फेस करपाक जाय सो हांव मागता की सगळ्यांनी सपोर्ट करा हे मुवमेंट अशें चालू दवरपाक जाय आनी अशें जेन्ना तुमी भायर सरतले तेन्ना म्हाका दिसता आयज आमचो तो भाव येवचो ना पण त्याच्या आत्म्याक शांती लागो आनी फुडें अशें घडचें न्हू हेची आमी सगळ्यांनी दखल घेवपाक जाय आमकांय मनाक लागलें आमी पळयता गार्बेज जे आतां आमच्या म्हापसा मार्केटान वापरतात गार्बेज हाडून अशें उडयत आसता कोणाक विचारलें थंय बाचाबाची बी जाता पूण आयज हे एक गार्बेजची बॅग उडयले म्हणून ते खंय सेन्सिटीव भुरगो आसलो जाणा खबर काडलेली कॉलेजीन सुद्दां असो सगळ्या बरोबर एकदम मिसळून आसनासलो पूण जे कितें घडलें ते तेच्या मनाक ल्हान हो असो इन्सिडंट घडलेलो आहा आनी म्हाका दिसता ताका जस्टीस मेळोंक जाय म्हणून हांवेंनूय आयज जे
मेणबत्ती कॅन्डल प्रोसेशन काडलेलें आहा ताका हेल्प केलो आनी मागता गव्हर्मेंटा कडेन बाबा ह्या इश्यूचेर जस्टीस दिवचो म्हणून. For this family, you were crying in our midst, not for their family, not only for the city Mapsa, but we stand for the entire state, for every youth here. First of all, I want to thank you all also for gathering here. Soglan तुम्ही देव बरें करो तुमकां येयल्या म्हणून. एका दिसान जावपाचें ना आहलें. I don't think so हे एका दिसान जातलें म्हणून. जातलें म्हणटाय तो तें ना. आमी हे फुडें करूंक जाय. एका दिसान जावपाचें. We require everyone's support for these people. आयज तर हें हाणें भावान म्हणलें आयज तर हें जालें फाल्यां आनी कोणाक कितें जातलें. Police station is a happy place for criminals, not for people who are good. Let me tell you, they can criminalize you for anything, for any purpose they can criminalize you. If they have done it for this child, they can do it for anybody else. सामकें न्ही तुमचें कितें आहा आमी उलोवचें आनी तांचें उलोवचें or ना. We need to take this forward. If we do not take, might will be right. Remember, might will be right. Who's powerful will be always right. Voice will not be right. So unless we raise our voice, as of today, we raise a voice today, tomorrow, we will get justice. But for today is for the people, by the people. Ami to ekta is done. Kele, we can take this forward. We'll put our all issues up forward, up to you all. We'll ask the press. Even for future, what he said also is right. Do not investigate or what part also to investigate properly what has happened. This has happened now, it can happen again. So let us go get together and do lots work together for tomorrow, not only for today. Are you with me? Yes. What is your demand? Our demand has been given Dila for first we want to know investigate. जस्टीस जाय. एकूच demand. एक प्रश्न जे कितें घडलां पळय तें खरेंच वायट गजाल घडल्या होय. आनी जे कितें घडलां तेचेर खूब अशे प्रश्न निर्माण जाल्ले आसा. पयलो म्हणजे गार्बेजीचो विशय येयलो, Yes. कोणें व्हिडिओ शूट केला तेचेर विशय येयलो, तेच्या उपरांत कंप्लेनी जाल्यो, होय. कंप्लेनीच्या उपरांत पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट येयलो, होय. पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट कितें येयला तो सुद्दां कळलो आमकां. पूण लोकांच्या मनान व आमच्या मनान एक प्रश्न सद्या अजूनय आसा, तो म्हणजे त्या भुरग्या कडेन गन येयला, ते कसले गन आनी खंयसून तेच्या कडेन हे भुरग्या कडेन गन येयले. That will come in investigation. But why it happened? Why he transpired to do this? That is the main thing. What? Who put it? Episode of suicide is also there. How did he reach that place? You should be having little discretion. The police should have discretion. Maybe they know the law. They know the law too much. They have to listen. Secondly, the postmortem also were done. You just said postmortem. On what basis is done? Who was there present? Who was there present there? Let me tell you, who was there present there? There should be certain category of this thing, no? There's not nothing correct. We want total investigation. सर गनाचो क्वेश्चन अजून तो क्वेश्चन मागूच सध्या उरलेलो आसा. गनाचो क्वेश्चन गणाचे प्रश्न Prashna, still under investigation. Family is ready to cooperate with them. Cooperate. कितें कळला ना काय कळूंक ना की अजून. फॅमिलीक तरी कळला पळय, की ते गन मूळ- घरान कशें येयले मेजर व रिझन त्या भुरग्या कडेन कशें पळय, येयले. तुम्ही कसं क्वेश्चन करता न्हू तशेंच फॅमिली इज रेडी टू कोऑर्डिनेट विथ देम एंड टू टेल एवरीथिंग कळ्ळें न्हू कितें आहा जाल्यार आनी तेंच्यानी ऑलरेडी सांगलां कशें मेन कितें आहा डोंट डायवर्ट द टॉपिक मेन divert the topic. Divert करना पाहिजे. आन्सर युअर क्वेश्चन सर डायवर्ट टॉपिक आन्सर युअर क्वेश्चन नाव सगळे प्रश्न अजून निर्माण झाले दोन सगळे विचारले क्वेश्चन येयले हय. आणि म्हटलं न्हू गार्बेजीचो टॉपिक येयलो हय. त्या भुरग्यान व्हिडिओ Main. शूट केलो. सर आयकून घ्या न्हू गार्बेजीचो टॉपिक येयलो कोणे व्हिडिओ शूट केला थंय मेरेन येयले पुलिसां मेरेन येयले पोस्टमॉर्टमा मेरेन येयले कंपनी मेरेन येयले कंपनीचे कितें बरयला ते पासून येयले ट्रान्सफर ऑफ SP आनी SDP थंय मेरेन जाले. हय. पूण एक क्वेश्चन अजूनय तो आसा की गन त्या भुरग्या कडेन खंयसून येयले कोणे ताका दिले आनी कितें घरान कशें पावले. In that case, we want total and independent investigation right from top to bottom. Each and every person should be put in the investigation. Correct? पळय हांवें उदळ उलयतना हांवें उदळ उलयतना एक हांगा क्लियर केल्लें कळ्ळें की इन्व्हेस्टिगेशन जावचें जावचें थरो इन्व्हेस्टिगेशन जावचें We already म्हणून ready. ताज्या पयलीं अनबायस जर जावंक जाय जाल्यार ते जे कोण आसा IO इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर कोण आसा आनी बाकीचे जे कोण इनवॉल्ड आसा तांकां पयलीं सस्पेंड करा आनी मागीर इन्व्हेस्टिगेशन नाल्या तो गन करून हे मेन जस्टीस आहा पळय ते मेळचे ना गन खंयच्यान येयले गन खंयच्यान हे उरतले ते So ते गना परस म्हाका दिसता पयलीं जे पुलीस इनवॉल्ड आसले जेनी FIR बरयल्यात तेका पयलीं सस्पेंड करपाक जाय टर्मिनेट करपाक जाय मागीरच कळटले सगळे. सो ते सध्या इवन फॉरेन्सिक टीम आयली पळय ती बेश्टी सोयरे कशे भितून येवन गेल्यात रातचे
त्यांका सुद्धा खबर ना त्यांका सुद्धा खबर ना की ते येवपाचे आहा म्हणून काय बरयले हाडून आणले तेंच्यानी Interrogation of why such a long interrogation for one bag of garbage? Why such a long investigation? Why interrogate him? What did he do? What did they find that they interrogated him for so long? Imagine the trauma, and people are online abusing this boy. Do you know how much it is? I have put online and what they are abusing. If I'm feeling so bad, what about that boy? If I'm feeling bad about what these big anonymous creatures are saying, hiding behind their computers, what about this young boy, vulnerable boy? You're talking about how he killed himself. He found something and he killed himself. But what about the police? Where is the response to that? Fact is, why did he do that? Who was involved? That we want to know. We want thorough independent investigation right from the start to the finish. Yes. ना ना आता ती केस आहा पळय ती क्रायमाक गेल्या कळ्ळें एसपी कडे गेल्या एसपी कडे गेल्या आमचे टिमान आमचे काल जे थोडे आमचे काँग्रेसचे बी लिडर येयले तेंच्यांनी सांगला की क्रायम ब्रांचाक वयपाचें जो अफजलचो आमदार आहा तेणी सांगला एडवोकेटांनी सांगला आनी हेची फुडें केस आहा पळय ही केस आसा ती ऑलरेडी आमी DGP कडे बी आमी मेमोरंडम दितले कळ्ळें आमी जेन्ना पर्यंत जस्टीस मेळना सॅम्युएलाक तेन्ना पळय उगी रावचे ना आनी आनी एक पॉयंट सांगूंक सोदता हांव सगळ्यांनी स्पिकरांनी बरे तरेन सांगलें की एका वरान आमचे थोडे यूथ मेळोन हे सगळे अरेंजमेंट केला आनी खास करून जेन्ना ही गजाल थोड्या लोकांक कळ्ळी कळ्ळें न्हू कित्याक मूळ कारण कितें गार्बेज कलेक्शन जावंक ना आनी म्युनिसिपालिटी हेज फेल्ड मिजरेबली टू कलेक्ट द गार्बेज कळ्ळें न्हू कित्याक गार्बेज कलेक्शन दिसान एकदां जाता खंयचो वेट गार्बेज कलेक्ट करता थोडे वॉर्डान ड्राय गार्बेज 8 दिसान एकदां करता 8 दिसान एकदां करता Who has put that man there to investigate, to make a reel, and on whose behest did the police take cognizance and come and respond to him? That is also what we want to know. Why is the police not telling us who is this boy? Did he stand there waiting for someone to come, for some vulnerable young boy to come, and then he started taking the video, and he said, "I'm sorry." Did that make him a victim to start beating? If any other gunda people are throwing so much of garbage everywhere. If you tell them anything, they say "Chal foot." So they caught him because he was a decent boy. तशें पळोवंक गेले जाल्यार इन दॅट लॉजीक कशें मॅडमीन म्हटलां कितलेशे डेली स्कूटर चोरी जाता क्रायम जाता तेजे वयर एक दिसान FIR केन्नाच जायना आनी हे तुमी पळयलें जाल्यार एका दिसान FIR जाता आनी ज्या लॉजिकान FIR जाला त्या लॉजिकान कावन्सिलराचेर FIR जावंक जाय ते फेल एज अ ड्युटी ताणें फेल केला चेअरपर्सनाचेर FIR जावंक जाय हांगा तो स्वताचो आमदार आहा ताजेर FIR जावंक जाय आनी आमदार आनी कावन्सिलर जेन्ना कॉल दिल्लो आमच्या युथान ही शूड हॅव जॉयन्ड सपोर्टिंग दीस फॅमिली but he have not joined. Neither MLA have joined, neither the councillor have joined, neither his representative have joined. आणि अशें ऐकलां आमी थ्रू सम सोर्सीस की तांच्यांनी अशें केलें सांगून धाडलें की आयचो प्रोटेस्ट जावंक जायना म्हणून कळ्ळें न्हू अशें तेंच्या मंचा कडेन अशें सांगलें की आयचो प्रोटेस्ट जावंक जायना तुमी कंप्लेन करूं नाका तुमी फाटल्यान घेयात कंप्लेन हय आमकां कळ्ळां प्लांट केला एकट्या एजंटाक प्लांट केला कळ्ळें न्हू सो हांगाचें एडमिनिस्ट्रेशन म्हापशा सोडून म्हापशा खारा खातीर न्हू स्वताक वाचोवपा खातीर काम करता सो हांगा सेल्फ फर्स्ट म्हापसा लास्ट अशें जालेलें आहा कळ्ळें न्हू सो MMC आनी एडमिनिस्ट्रेशन शूड वर्किंग फॉर म्हापसा फर्स्ट टू पूट म्हापसा फर्स्ट पूण हांगा डिफरंटूच दिसता सो हांगा आमच्या युथान जे ऑर्गनायज केला हे आमचे युथ जे म्हापशाचे दीस इज अपॉलिटिकल खंयचे सगळे युथ वांगडा जमून हांगा ऑर्गनायज केला आनी आमी युथ जे म्हापशाचे उगी रावचे ना खंय सरान म्हटलां SP कडे केस पावला वील बी ऑल्सो मिटींग taking all the family members and youth of Mapsa to DGP and to IGP to make sure की concerned PSI असलो आणि PI असलो ताजेर काउंटर FIR जावंक जाय आणि ताका टर्मिनेट करूंक जाय सस्पेंड सुद्दां न्हू टर्मिनेट करूंक जाय सारके कितें पावलो जेणे व्हिडिओ काडलो ताका आपयलो बीन कितें एक्शन तेजेर ताजेर खंय आमकां कांयच खबर ना फॅमिलीक सुद्दां कांय सांगना Are they protecting him? तेच म्हणटा ताका हाडलो की हाडूंक ना कांयच सांगूक ना हाडलो जाल्यार खंय आहा तो कळ्ळें न्हू की ताणें व्हिडिओ काडलो कळ्ळें न्हू आनी ते व्हिडिओन खुबशे पत्रकारांनी विदाउट कवरिंग द फेस हे घातलो ते चूक जाली सो तो भुरगो डिप्रेशनान गेलो ते इनोसंट भुरगो तो कॉलेजीचो भुरगो तो ह्यो ही जी घटना जाला हेजे मुखार जावंक जायना नॉट इवन म्हापसा अख्खे गोंयभर जावंक जायना म्हणून आमचे यूथ वांगडा आयला आनी आमी वांगडा रावतले जेन्ना पर्यंत हेका जस्टीस मेळना तेन्ना पर्यंत दीस क्वेश्चन इज नॉट अबाउट वन सॅम्युअल दीस क्वेश्चन अबाउट यूथ एंड हाव पुलीस कॅन ओवररूल एवरीथींग एंड कॅन टॉर्चर अ यंग बॉय कळ्ळें न्हू आतां ताजे वांगडा कोण नासलो ताजे फाटी कोण नासलो आतां कोण व्हडलो बापायचो चेडो नासलो आनी
वायट दिसता त्या भुरग्याक बापूय सुद्धा ना खंय आमच्यान अशें आयकलां कळ्ळें न्हू त्या भुरग्याक बापूय सुद्धा ना कळ्ळें न्हू हे आसतना सुद्धा तो भुरगो कोणाची बॅकींग आसना जाल्यार अशें ते एडवांटेज घेतले पुलीस सो आमकां दिसता पुलिसान PSI आनी PIN सगळे मेळून सगळे एडवांटेज घेतला भुरगो हा एका मातशें चतोया म्हणून आनी त्या निमतान भुरग्याचो जीव गेलोलो आहा सो हेजी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी ते PI आनी PSI घेवंक जाय आनी CMान खास करून होम मिनिस्टर म्हणून तांणी इंटरफियर करून हांकां टर्मिनेट करूंक जाय कळ्ळें न्हू ही चूक डेलिबरेटली चूक केला हेंच्यांनी कळ्ळें न्हू की बेश्टो वाज हाडपा खातीर भुरग्यांक आनी काय ना आणि अशें हांव युथा कडेन अशें अपील करता आनी बाकीच्यांक अपील करता की अशी जेन्ना तुमकां आपयता टॉर्चर करता तेन्ना यू हॅव टू रीच टू द आमच्या कडेन या तुमचे कोण क्लोज आहा तेच्या कडेन या फोन मारा हांव तेंच्या फॅमिलीक तेच्या आवयक बरें वळखा तेणी म्हटलें की ते इतली डिप्रेशन जालें की तेंच्यांनी फोन सुद्दां कोणाक मारूंक ना तुमी फोन मारा तुमचे क्लोज आसलेले आनी आमी तुमकां अपील करता की आमकां तुमी फोन मारा आमी त्या जाग्यार खंयच्या राती आमी हे अशे खुबशे हेच्या पयलीं घडलेले आहा आनी आमी हांगा येवन सॉल्व केल्लेले आहा सो तुमी आमी अपील करता की अशी जेन्ना घटना घडटा तेन्ना तुमी आमकां फोन करा तुमच्या क्लोजांक फोन करा आनी आमी तुमकां तुमच्या हेल्पाक येतले Not coming to address the people. What exactly happened? No, we're not going on that part. But they are allowed to pick us up at any time. Yeah, Anytime that is they wrong. can pick us up. Only the fine of MMC was 500 rupees. So why did you not Just for take the 500 fine? rupees, we lost a boy. So why did you not take the fine? then we'll discuss. Come on. Fine, that you My brother is no more anymore, and we can't do anything. And these cops and all, they have like harassed us, okay? And we can't do it. He is not there anymore, and he's not going to come back. We want justice for my brother, and all these cops, whoever who's dealt with this case, we want them to be sued. Because even the forensic reports and all today we had come, they are supposed to give it to us. We had to come here to the police station and take it, and then they made us wait. And they didn't give us, and they didn't want to give us the post-mortem report. We wanted to do the burial and all. They didn't want to give us only the post-mortem report. They were like, no, wait. Yesterday we had gone to do the post-mortem report, until today they didn't give us yesterday whole day, and then today like we went, and then they made us wait there, and then they were simply calling us just to talk and just to like bluff us, fool us, or what, manipulate it or change it or do a second report or what, I don't know what they were trying to do, because we didn't know anything. We came to know in the post-mortem report that he got that injured on the eye, and we didn't know anything about it. And my brother, he didn't even tell us anything what happened when they took him inside. He didn't speak a word, because the cops and all, they told us, you stay out, you cannot come in. So we stayed out and he went in. So we don't know anything about what happened inside. We don't know anything, and he also didn't say a word. And the FIR post came on Instagram. He saw that when the FIR was supposed to come the next day, and they called him a day before, and then I think they must have done something to him when he was inside. That's why he was afraid of going the next day. He must have, and for three days continuously that they said that you have to come. So he was like, I think he was afraid or traumatized, or I don't know, he couldn't take it and all. And plus social media also, they showed his face, and he didn't want anyone to know that we came to the police station. And then that FIR post came on Instagram, and then he came to know, everyone knows. And also he was humiliated inside the police station, and I don't know, he couldn't take it anymore, and everyone was like, his number was going viral, his number plate and everything was going viral. Please, the higher authorities, please take care of this matter. Please give justice to my brother, because this can happen to anyone. And he's such a sweet person. He doesn't even say anything bad to anyone. And this, what has happened, is like a big thing. It's like a big thing that happened to him, and we can't do anything.
Madam, it was mentioned when the postmortem report that there was internal injuries to him. That we don't know anything what happened. We don't know anything what happened. Internal injury, the cops only must have done something to him, no? Because the day before he was there only in the police station. What can we do? Directly at he was sleeping. He got up at 2 o'clock. He was playing PUBG on his phone, and then my mom and my sister, they came back from the police station and they were like, come Samuel, they are calling you. I think because of that garbage thing that happened yesterday. Please come. He just kept his phone because we thought we'll just give the fine and we'll come back. He kept his phone there, and they three went. The three of them went. Okay, and then over here he was kept for so long over here, so long, and so we don't know anything. What police told her regarding the gun? It was a gun or it was something else? What is that? Regarding the gun, what was that? The cops didn't tell us anything. Nothing. They didn't tell us anything about it. We don't know also. We don't know anything about the gun. We don't know absolutely anything. डेड बॉडी घेता तुम्ही पण. मला तुम्ही असं जसं मेन्शन केलं की जोपर्यंत तुमका जस्टिस मिळणार, जो कोण व्हिडिओ काढतो अरेस्ट आहे ना, तोपर्यंत तुम्ही बॉडी Yes. कस्टडीत घेऊची ना म्हटलेलं. Yes, सो रिगार्डिंग we want this thing to end soon as we want this thing to close down soon as possible. That justice, that this cops and all are all suspended, and all this social media and all everywhere where his face and all is all seen. We want them all to go down because of that only all that, and that boy especially who has begun all these things. That boy, because of him only, he apologized over there. He said sorry, and still that boy aggravated the whole situation, and because of this boy everything started, and everything ended because of the police station, and everything in between was because of social media. तुम्ही डेड बॉडी घेता. डेड बॉडी I talked to my lawyer regarding that, about the dead body. He will advise us. आम्ही सगळे ते चर्चीकडे. Over the case. Only what is your demand? Because they can use this. See the video. तुझं म्हणतो तुझं म्हणतो माझ्या घेतात अजून काय सांगू ना. आलाच मला Alvina.
बाकीचे सगळं सर the Father and of the Son and of the Holy Spirit. And she conceived from the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And dwell among us. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Pray for us, O Holy Mother of God. Let's get you with promises of Christ. Let us pray for O Lord, thy grace into our heart. Let me to own the incarnation, the Christ of me, Lord, by the lips of the angels and the blessings of Christ our Lord. By the message of this, we may Jesus. Amen. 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 Lord Jesus, we have all gathered here in your trust. We have gathered here that you are going to us from our trials and your justice. He was your child. You know him very well. Lord Jesus, help this family. Give them justice. We only want justice for your child. Be with us, Lord Jesus, and help this way of us to be fruitful and to give justice to this child and the full family. We make this prayer to Christ our Lord. Amen. May Samuel's soul rest in peace, and may the family get the courage from the Holy True God to bear these inconsiderable gifts. The Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Good evening, everybody. Good evening and good night. Thank each and one of you. God bless you. Go home back safe. Yes, stand for that. Thank you.